तिचे वांगडे पातकी आसतना पवित्र सोबेक आमच्यांनी पवित्र म्हणूंक जाता. नायसेन कॉन्स्टँटिनोपलाच्या भावार्थाचे उचारणेंत आमी पवित्र सोबा एक पवित्र कातोलीक आनी दोन दुतां वरवीं स्थापलोली म्हूण उच्चारता. पवित्र सोबा पवित्र कारण तिचें पवित्रपण क्रिस्ताच्या सोडवणेच्या गुटाचें फळ जावन आसा. क्रिस्तान तिचो आपले पोतणी पोरी मोग केलो अशें भाग्योन पावलू एफेस्कारांक बरयलेले आपले चिटींत 5:25-26 आमकां उगडास करता. क्रिस्तान तिका आपणा थंय स्थीर केली आनी पवित्र आत्म्याची देणगी ओतयली. क्रिस्ता सोवें पवित्रतायेन आनी एकचारा रावन पवित्र सोबा पवित्र जाता. होच तिचो खाशेलो आनी म्हत्वाचो गूण पवित्र सोबेचे मिसां व्हरतता. पवित्र सोबा दोनूय जावन आसा देवीक आनी मुनशाळ. पवित्र सोबेच्या दाखल्यांत लुमेन जेन्सियम 48 हांतूंत आमकां अशें मेळटा. पृथ्वेर पवित्र सोबेक पवित्र करपाचो गूण दिल्लो आसा आनी हो पवित्रतायेचो गूण सोपूर्ण न्हय पूण एक सोत जावन आसा. इगोर्ज माता पवित्र जावन आसा तेच पोरी सदांच नितळ निर्मळ जावंक प्रयत्न करता. पवित्र सोबा मुणशाळ जावन आसा आनी मुनीस कशी आमी पातकांत पडटा आनी ह्या पातकाचो परिणाम जावन आसा मरण, सोत म्हणटल्या भावार्थ्यांक लुकसाण आनी पवित्र सोबेच्या एकचाराक एक दूख. पवित्र सोबा एक हॉस्पिटल कशी ओसोक जाल्ल्या आनी पडलोल्या आपल्या भुरग्यांक वेंगयता. सगळीं भावार्थी मागीर खंयच्याय बेसारती आसूं तांकां पवित्र जावंक खेरीत आपोवणी आसा. पुराय सोडवणेन पवित्र सोबे भितर आसा म्हणटोच कृपा आनी पवित्रताय आमी पवित्र सोबे कडसुनूच मेळून घेवंक जाता. आपल्या भावार्थ्यांक पवित्र सोबा साबार उपाय दिता जाचे वरवीं ती पवित्र जावं येता. जशें पोरी पवित्र सोबेचे 7 आनी उदीक करून मिसाची भेट आनी कुमसाराचो संस्कार, देवाचें उतर, आंकवार मारिया आनी लौकीक भावार्थ्यांक सांताचो मान दिवन पवित्रतायेन वाडोवंक आमकां आदाराची जातात. मिसाचे भेटेंत पवित्र सोबा आपूण पवित्र तशेंच पातकी म्हूण वळखून घेता. ह्यो दोनूय बाजू एक सारक्यो न्हय पूण त्यो वेगळ्यो जावन आसात. पवित्र सोबेचें पवित्रपण खोत नाशिल्लें खरें पूण उत्सुकताये आनी पातका पासून ताच्या वांगड्यांक घोटसाण आसा अशें म्हणूंक जायना. हाका लागून आमी सगळ्यांनी पवित्र जावंक वावुरची गरज.